प्रितिशा भाव भयणो, आयचो विशय आमी नियाळटा. देव आमकां सोदता आनी आमचे पातोक सोडून ताका मेळूंक आमी वावरुया. एक घडणेचो उगडास ह्या वेळार करता. ही घडणी अशी आसा. 18 वर्सां तरणाटो एका दिसा याज्ञिकाक मेळूंक तो गायलो आनी ताच्या हातांत एक कुर्साची इमाज आसली आनी इमाज ह्या पाद्रीक दाखयली आनी ह्या इमाजीचेर 2 तारीख ताणें बरयल्ली आसली. आनी ह्या याज्ञिकान विचारलें, ही पयली तारीख बरयल्या ती खंयची आनी कित्याक तुवें ही पयली तारीख बरयल्या? फादर, ही म्हजी पयली तारीख म्हाका उगडास करता म्हज्या पातकी जिविताची. म्हजे कोण भाशेन ही 18 वर्सां म्हज्या जिविताची जायती वर्सां हांव पातकान जियेलो. आनी दुसरी तारीख उगडास करता म्हज्या जिविताचे नवसरणेची, द इयर ऑफ माय रिनिवल. एका रेतिरा वरवीं कोण भाशेन म्हजें पातकी जिवीत सोडून हांवें नव्या जिविताक वेंग मारली. भाग्यून पावलो दुसरो कोरिंथांत म्हणले चीट 5वो आवेसोर 17वी ओळ. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. क्रिस्ताच्या एकवटान आसा तर तुमी सगळीं नवीं रचना. पोरनें गेलें आनी नवें आयलें. नव्या जिविताक वेंग मारलेलें ह्या तरणाटें जिवीत पातोक सोडून कुरपेचें जिवीत तो जियेता. उत्पत्तीच्या पुस्तकान 3ऱ्या आवेसरान आमकां मेवता, कोण भाशेन पयलीं आमची आवय बापूय पातकान पडलीं तेन्ना, मोरणाच्या घासाक आनी काळोखाक सांपडलीं तेन्ना देव तांकां सोदूंक येता. पण पातोक आमच्या जिवितान 3 वस्तू पातका वरवीं मनशाच्या जिवितान जाता. देवाच्या संबंदांतलीं आमी लिपता, काळोखाक आमी वेंग मारता आनी देवाताय आमचो संबंद दील जाता. गोट आसलो संबंद तुट्टा आनी देव पातकान जियेतल्या मनशाक थंयच मरूंक दिना. तो तांचे सोदीक येता. देव मनशाक सोदता. जे परिस्थितींत आसा ते सुवातेर देव म्हाका आनी तुका सोदूंक येता. आयची दोनी वाचपां, पयलें वाचप आनी शुभ वर्तमान कोण भाशेन देवाचें सैम आमकां उक्तें करता. आयच्या पयल्या वाचपांत इसायास प्रवादी सांगता, देव कोण भाशेन एक बरो गवळी कसो, ज्यो शेळयो ओसकोत जाल्यात, ज्यो शेळयो वाट चुकोवन पयस गेल्यात, तांकां तो नव्यान आपल्या कांदार मारून देवाच्या एकवटान पावयता. आनी शुभ वर्तमानांत बाबंडो संवसाराचें पिशेपण देवाची जान बायती. आयज जेजू शुभ वर्तमान म्हणटा आमकां, तो गवळी ताचेर सांगता 99 शेळयो आसा, एक सांडल्या ताका सोदूंक तो वेता. मनशाचे नदरेन चिलाकी 99 शेळयो आहा, एकल्याचें कोणाक पडलां. पूण देव बाबडो तसो न्हय. देवाक ती शेळी पयस केल्या ताचें देवाक पडलें आसा. मनशाक ताचे कडेन बेपरवा, पूण देवाक त्या मनशाची, त्या पातक्या मनशाची गरज आसा. बाबंडो, नव्या कोरांत आमकां मेवता कोण भाशेन जेजू देवाचे काकुतीचे मुखामोळ मनशाची दोया, पातक्यांक ही दोया वांडटा, काकूत वांडटा तें आमकां मेवता. मातव्या शुभ वर्तमानांत 9व्या आवेसरान 13वे ओळींत आमकां ही उतरां मेवता. मनशाचो पूत ओगुण्याक न्हय, सुगुण्याक न्हय, पूण ओगुण्याक आपूंक आयला. आनी जेचें जिवीतूच कोण भाशेन जालें, पातकी मनशांक सोदून काडपाक, देवाचे वेगेन परतून हाडपाक. देखीक जायतीं उदाहरणां आमकां मेवतात. नव्या कोरांत आमकां कोण भाशेन जेजू पातकान जियेतल्या मनशाक सोदता. पातकाची वाट सांडून नव्या जिविताक वेंग मारून जेजूचें हात उक्ते. तो मोगान ताका वेंगयता. मातव्या शुभ वर्तमानांत 9व्या आवेसरान तो मातयो थंय मांडवीर बसून लोकांक चोरता, नागोयता, फटयता. जेजू म्हणटा म्हज्या पाटल्यान ये. आनी पातोक सोडून
तो जेजूच्या फाटल्यान वेता. लुकाच्या शिव वर्तमान 19व्या वेसरान तो जाग्यो जंय रोमडीच्या झाडार पडून आपल्या पातकान लिपून तो जेसूक पळोवंक सोदता. आनी जेजू म्हणटा जाग्यो सोकला देव, आयज म्हाका तुमगेर रावंक येवंक जाय. लुकाचें शिव वर्तमान 19वा वेसोर 10वी ओळ. मनशाचो पूत कित्याक बसत आयला? मनशाचो पूत पातक्यान शेतल्या मनशाक सोडूंक आनी तारूंक आयला. बाबडो जेजूच्या जिविताचेंच आख्खें ताचें म्हणयारपण पातकान जियेतल्या मनशाक नवे वाटेर घालून देवाची कृपेन हाडूंक जेजू वावुरलो. जुवांवचें शिव वर्तमान 4वा वेसोर 2:05 वेळार ती बांयच्या कांठार बायल वेताली उदक काडूंक जे थंय बसून आसा. जेजू जाण आसलो ती वाटेन ती वेशी आसा. त्याच वाटेर जेजू तिका भेटता. बाबडो आयज आमी नियाळटा जेन्ना जेजू आमकां जोण एकल्याक भेटता तेन्ना आमचें जिवीत कितें जाता? पयले सुवातेर आमचें जिवीत बदलता, आमचें जिवीत नवें जाता. तो तरणाटो म्हणटालो ह्यो 2 तारीख म्हाका उडास कोत्ता. पयली तारीख म्हज्या आदल्या पातकी जिविताची आनी दुसरी तारीख म्हज्या नव्या जिविताची. बाबा त्या खातीर आमच्या जिवितान आमी सौकली पातक सोडून नव्या जिविताक वेंग मारूंक देव आयज आमकां देवाचें उतर आमकां आपयता. हे पयले आमच्या जिविताची साल नवी जावची. दुसरें आमचें जिवीत बाबडो देवाताय आमचो संबोन गोट करता. योग पावटी पातकाक तें ना म्हणलें, पातकाची विकोटाय सांडली, पातक सोडलें, देवाच्या वेगीन पावलय, देवाताय संबोन तीर जाता. आनी तिसरे सुवातेर जेन्ना तुवें जेजूक अणभवल्या उपरांत तूं जाता मिशनार देवाचे काकुतीचो, देवाच्या बरेपणाचो आनी देवाचे सगळे बऱ्या कोरणेचो तूं परिणाम परगोडटाय. बागेन फ्रांसीस शावेर आपल्या जिविताचे वाटेर तो सांडलोलो. माथेवा शिव वर्तमान 16व्या आवेसरान 24 वळेन इनास लोयला ताका सांगता, अरे संवसार वाटेर तूं हाय संवसार नामना जोडूंक सोदताय. देव ताका बागी इनास लोयलाच्या मुणयारपणांतल्यान आसनांतल्यान भेटूंक येता. आनी बागेन फ्रांसीस शावेर कितें चिंता? अरे हांव कसली वाट दवरता? ही वाट म्हाका खंय पावयतली? संवसार नामना जोडूंक पावयतली. संवसार नामना जोडली म्हजें जिवीत कितें जातलें? कांयच ना. म्हजें जिवीत हांव देवा पासत जियेता. त्या खातीर बाबा आयज हो विशय आमी नियाळटा तेन्ना देव आमकां सोदूंक येता. पातक सोडून नवें जिवीत जियोया. आनी हेंच आयज देवाचें उतरूय आमकांय आमच्या काळजामनान उजवाड दिता. पातकी जिवीत सोडून दिवंक, नवें जिविताक वेंग मारूंक, काळोख पयस करून उजवाडांत जियोंक आनी दुसऱ्यांकूय उजवाडांत आमचें जिवीत जियोंक स्फूर्ती जावया. तो रिस कृपा बागी फ्रांसीस शावेराची मजतीन आमचें जिवीत, आमचें गोराबे आनी गोवा इतलें जिवीत अदीक आनी अदीक देवाताय आनी पेल्याताय संबंदान आमी उरूंक आनी जेजूक गोवाय दिवंक आमी बऱ्या जिविताचो परिणाम कसो आनी परमोड कसो आमी आमच्या जिविताचो आमचें जिवीत जियोंक वावरुया. तुसीच कृपा ह्या मिसाचे भेटेन आमकां सोड एकल्याक मागुया.